Oh,
कौन वाले आप बाबा मुझे यानी मुझे आप बाबा बहनी छे मागने काकलो तीन आए दिसान दिस उदिक चीसू सर को यातने खाओ जाऊचर मुझे काड़ीस पवित्र आत्मे छे कृपेन बोर तुझे सरुणे छे गुड फावते भुक्तिन संबरभुं विश्वासीपणान तुझे पवित्र सुभेची साखरी करूं आनी सदांच तुझा मोगाच्या एकवटा तीर रावूं तोच पवित्र आत्मा सगळे मजे जीवीत चलो आमच्या समयात ज्या पुता येशू ख्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे समय पवित्र आत्मेच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनान भाग्यवंत पावलून तिमोताक बरयलेले दुसरे चिठी वेले वाचो प्रितीच्या देवा मुखार आनी जिव्या आनी मेल्ल्यांचो नितीदार जावचो आसा त्या जेजू ख्रिस्ता मुखार ताच्या येण्याचे आनी ताचे राजवडकेच्या नांवान हांव तुका हुकूम घालता ताचो निरोप परगोट कर वक्तार आनी वक्ता भायर परतून परतून सांग विवाद करून मनान रिगोय कोड काडून दाखोय तांच्या गिन्यानांक उलो मार पूण सगले सोसणिकायेन आनी शिकवण दिवच्या मनान तशें कर असलो काळ येवचो आसा की मनशां रोग बरे शिकवणेक उपतोली आनी तांचे कान खोरजोन नवळां आयकुचे आशेन आपणाकूच मानतात तसले एका एक गुरू विचून काडटली आनी स्वताक कान बेरे करून गोपा ताळां आयकूंक वेतली पूण तूं जागृत राव येता तितले कोश दोग धीर घेवन सोस शुभ वर्तमान परगटून भार घे तुज्या म्हणयारपणाचे कायदे बरे करून पाड हांव जाल्यार आतां भिजयलोली बोली कसो आसा आनी म्हजो जीव एकदम लागीं पावला हांव बरें झूज झुजलो धांवची आसली ती वाट हांवें धांवून काडली हांवें बाबा सांबाळ्ळो शेकी म्हाका दवरलेलो आसा तो प्रमाणीकपणाचो मुकूट सोमी सोद नितीबोन मुनसुबीदार त्या दिसा म्हाका दितलो म्हाकाच न्हय पूण ताच्या येण्यांत अत्रेकतात तितल्याय कोण देवाचे उतर हे देवाचे उपकार देवाचे उतर आमच्या कानार साधला या देवाच्या उतराक आमचो मोगाचो जबाब जावन दी म्हजे ओठ तुजे प्रमाणीकपण परगटले म्हणया म्हजे ओठ तुजे प्रमाणीकपण परगटले म्हजी जीव सदांच तुजी स्तुती करीत आसा दीसभर तुजे मोहिमेचे किर्तन करता म्हजे म्हातारे पिराये म्हाका पयस घालूं नाका बळ म्हजे दिल्ले म्हूण म्हाका सोडूं नाका सबाब म्हजे ओठ तुजे प्रमाणीकपण परगटले हांव कदीच विस्वास सोडचो ना अदीक अदीक तुजी स्तुती करीत रावतलो म्हजे ओठ तुजे प्रमाणीकपण परगटले दीसभर तुवें केल्ली सोडवण गाजयतले सबाब म्हजे ओठ तुजे प्रमाणीकपण परगटले सर्वेस्पुराचें बळ वाकाणीत वेतलो तुजे सोर नाशिल्ले प्रमाणीकपण परगट करतलो देवा म्हजे तरणे पिरायतावन तूं म्हाका शिकयतायलाय आजून पर्यांत तुज्या उजोऱ्यांचें हांव वर्णन करीत आसा सबाब म्हजे ओठ तुजे प्रमाणीकपण परगटले तुज्या विश्वासी मोगा पासत देवा म्हज्या विणो वाजो स्त्रोत्रांनी तुका दिनवासतलो तुज्या मानाक किदनोरी घेवन गीतां गायतलो इज्रायलाच्या पवित्र देवा सबाब म्हजे ओठ तुजे प्रमाणीकपण परगटले शिव वर्तमानांत आमची कालसा मनां तयार करुया Sorazo, sorazo,
Moshe Molan, Jikon Gorib, the Kores Bagi, Surgicheras, Kores Hunter. Marku Pormone, Jesu Christa, Jesu, Waterman. Aple Shikone, Jesu, Urpochi, Mone. Durm Shastra Vishi, Sutur Ravat. Lam, Lam, Angauli Galun, Bhuvung. TTR Salam Gimu Devastarani Voile Poile Zagyanchir Bosung Ani Chavana Poilu Swato Gimu Tanka Zavurus Bore Lakta Lam Magnachi Pisa Gimun Vidvachi Dara Dara Te Kavun Udaita तंका दे उन लाम जुट्टी पावो सतुली अनि चीजु दुर पेटी मुकार बुसुन लोक कोसो पेटीन दुडू गलता ते चोत्राए पुडे उन असलो अनि सवार ग्रेस मुनिस खूब दुडू गलता ले तन्ना एक दुबड़ी विधवा आयरी अनि तिने दोन सुपुर ले नाने एका पावा इतले तातून गले आपल्या शिसांक आपोन हाडून ताणें म्हणें पेटेन दुडू घातल्या तितल्याय भितर ही दुबडे विधवेन उदीक घाल्यात तो सगळ्यांनी ओकले आसले तातले घाले पूण आपल्या दुडबळकायेंतले आसले तितले आपल्या जेवणा खाणांक जाय आसले ते लगून हिणे घाले जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान बेडी बेबानो पयले वाचो आनी शुभ वर्तमानान आमी आयकला पयल्या वाचपान आमी पळयता पाव जो दोन दूत आसलो उर्बेन देवाची बरी कबर परगुट्टालो तो आपल्या इश्टाक तिमोताक भियेनासतना वखदा भायर आनी वखदा भितर देवाक परगटूंक तो ताका उत्तेजन दिता दुसऱ्या उतरांनी शुभ वर्तमान परगटूंक उस्कायता आपणें म्हणटा ह्या शुभ वर्तमाना खातीर जायते सुचलें आनी सोसूंक लेगून हांवें ताका परगटूंक फाटी सरलो ना उदीक आनी उदीक नेटान देवाची खोशी हांव करीत गेलो ताका परगटलो ताची ओडूंक ओन बाबड्याक वाटली आतां हें देणें तुका मेळ्ळोलें आसा वच आनी परगट कर भयणी बाबानो देवान आमकां जण एकल्याक जिवीत दिलां आनी पवित्र संस्कारा उदेशी म्हणगे बावतिस्मा उदेशी ताणें आपणायलोलीं भुरगीं घेवन उबी सभेचे वांगडे केल्यात म्हणटकच आमकांय ही जबाबदारी दिल्ली आसा वच आनी बरी खबर परगट कर दर एकल्याक आनी उदीक करून याज्ञिकांक ताणें वचून काडल्या तांकां उदीक आहा भिणी बिबानू आमी सगळ्यांनी याज्ञिकांनी आनी तशेंच बावडत्यांनी ताका परगटूंक आमी गरज देखून स्तोत्रकार म्हणटा म्हजें वोट तुजें प्रमाणीकपण परगटतलें
दोरे क्रिस्ती वावड़ तचे कार्य तचे प्रमाणिक पॉन पोरगोटू ताका वाखाण नहीं देव तो भिणी भवनो या अपने तरन बात करना आम्ही ताका वाखाणूंक शिकूया तो आमका राखता तो आमका सांबाळटा तो आमका मार्गदर्शन दिता सगळ्या वेळार सगळे परिस्थितीन ताका वाखाणून बाकीवन पावलो उलो करता तो भिणी भवनो ह्या समयान आम्ही गोवाय जावन आमकां उलो तशें बरी बाकीवन पावलो किंमताक गोवाय जावन हुस्कायता आनी ह्या वर्साचो विशय तोच जावन आसा म्हजें गोवाय आसा आमी सोमयाचे गोवाय गोवाय खंय गोवाय सगळे कडेन चालत्या जिवितान जावं बाजारान भोंवताना वो दुसऱ्याक मेळोवंक वेताना म्हज्या जिवितांतल्यान गोवाय जावं आमकां आयचो सेवा दर उलो करता वस्तोरेन विधवाती आपल्या लागीं कांयच ना देवाचेर पातयो तिणे आपल्या लागीं आसलें तितलेंय धरून पेटीन घालून गोवायकी दिली आपूण देवाचेर पातयता तर भयणी भवन हे विधवे भाशेन आमी कितलीं जाणां जायत जाल्ले ते विधवेची आमी कितलीं जाणां देख घेतिल्लीं आसली पूण एक आमी आमचेंच चिंतलें आसल्या जशे परी दुसरे आहले ते फारीश्यो साधुकी गोडा वडा लांब करून भोंवताले व्हड व्हड पिसां करताले पयले वयले जागे सोदताले तांचे भाशेन फुडें आमचें जिवीत जालां जायत भयणी भवन असलें जिवीत सोडून दिवन सादेपणान सोमयाचेर पातयोवन सोमयाची खोशी करून ताचें प्रमाणीकपण वाखाणून न्हय म्हजें जशे मदीं ते फारीशेव साधुकी आपल्याचेच प्रमाणीकपण वाखाणटाले तर भयणी भवन आमी सोमयाचें प्रमाणीकपण वाखणूंक शिकूंक सादेपणान ह्या सोमयाचो पाठलाव करून जी देवान दिल्लें जिवीत ताची महिमा गाजोवप वापरून आमकां कृपा आनी बळ ह्या बलिदानान मागुया आमच्या आख्या जिवीत देवाच्या हातांत घालप देवाच्या सगळे देणी वणपण दाना कळ्ळे वेळार येदा श्रीमान आमचे दोन आदार सर्वेश्वरा आमच्या दयाळ बापा तुझ्या मनान आम्ही ही भेटोनी भेटयता ती दिणी स्वीकार कर या बलिदानान तुझो पुतूच यात्नीक आनी बोली ताची तुझी नदर घाल आनी ताच्या यात्नीकपणान म्हाका वांटो दिलाय देखून ताचे सवें म्हाकाच भेटोवंक हांवूय तुका मानता तसले तसलो यात्नीक आनी बोल्ड जावंक निर्मी
या मी माता उच्चा पुता चीज़ चे नवी सर्वेश्वर तुझे सर्वेश्वर आमची कांच उभारो या सर्वेश्वर कांच देवा दिन वासुया सर्वेश्वरा पवित्र बापू सर पुत्री शासनाच्या देवा सर काली आणि सर्वताई आम्ही तुका दिनवासून खबो हो कायदो आणि तिचो आणि आमच्या फायद्याचो आमची दिनवासणीची तुका कसलीच गरज ना तरी तुका आम्ही दिनवासतांव जाल्यार हेय तुजे आमकां अनेक एक देणे आमच्या दिनवासणीचे प्रार्थनान तुझी वडवीक बिलकूल सोडना तरी तसली प्रार्थना करून क्रिस्ता आमच्या सुनया वरवीं आम्ही तुजे कृपेन वाडोवप घेता देखून सर्ग आणि संवसार आणि देवदूतांचो दलबार तुका मान भोवमान दिता ताचे बरोबर आम्ही तुजें किर्तन निरंतरी गायता सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्यान धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हण आम्ही मागतो जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची खोड आणि रगत आपलेच खोशेन कोश मरून ससूक वेची आली ताणें उडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या सिसार दिलो आणि पुढे हो तुम्ही समेस घेयात आणि खयात ही मोची कूड तुमचे बस समोर उरची तेच परी जेवण जातूच ताणें कालच घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हणे तुमी समेस घेयात आनी हातलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची कालच नव्यानी सासणीक कोरोराचे हेरो पातकाचे बोक्सणे मेळचे तुमचे बसले आनी समेस म्हणचे बसले ते वारून केले हे म्हज्या उगडासा पुरात बाबाडताचो कोट पोरगो जेजूच्या मर्दाचो आणि पुलो जीवनपणाचो आम्ही भक्तीपणे उगडास करता आणि हो जिविताचो उंडो आणि सगळेची काल तुका समोर तुझी मुखार येऊन काढी तुझी सेवा करून आमकां प्रभकले देखून आम्ही तुका दिनवास आणि जी तुझी कूड आणि रोगोत शिवतल्या मा समेजता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आम्ही नम्रतायेन मागता
Sorvesc para apke priti me joe vistalule, joe povitru sovetsu obrasku, ani Francis amcha bagion baba, Philip Mary amcha goli baba, ani soglia yadniki vorga borobor, tika priti mogan barui. Punojivan punatsa barvasa durun belan, ti amcha baba menici katrut kor, tanka ani tuje shtagotin melya somestan, tuje porusolit mukamon polonkhavu kor. आमा समेस्तांची एपिडेंट वेगवेगळे तरेन कश्ट होतले आमच्या बाबा भयणांची आज आपलो जल्माचो दीस समरूम केल्यांची आमच्या पातकुराची आनी सगल्यांनी जाणें आमकां आपल्या पासत मागूंक लायला तांच्या सगल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता हांव गुवार मारिये देवाचे माय सांगाती भाग्यन जुजेतीचो पोती भाग्यन दोन दुता आनी सर्व काळे तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर भाग्यवंत आग्नेस भाग्यवंत नॉर्बर्ट भाग्यवंत फ्रांसीस शावियर भाग्यवंत जुजावास हांच्या सांगाता सस्ताच्या सुखान आमकां वांचो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं पवित्र आत्म्याच्या एक पौळा सर्वोद्वेदार बाबा सर्वतरणी वैभवतुका शासनाच्या शासनासून शिकलेले प्रातोत म्हणताना आम्ही उदीक आणि उदीक तसो मोग करून ताकाच पुरकटूंक आमचे जिवीत करसूंक आमकां कृपा आनी बळ मागया आमचे बाबा सर्गीच्या तुजे नांव भूमिस्ता तुजे राज नपकाय तुजी खुशी सरकारचा तुजी संसारांचा आमचो विस्फोट राज काजकारी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तुजी आमची पांथाम घुस आनी आमकां पाल्ले पडून दिवनाका वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्वरा सर्व वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सुवस्काय आनी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यान आमी बोरवश्या पत्रयता तर आमकां तुजे उदार प्रकृतीन सर पात्रांतली सुटय आनी सर आखातांतली वाटाय सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदा म्हणी तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पात्राची न्हय पूण तुजी पवित्रतेच्या बाबरताची दीस घाल आनी तुजी खुशी पोरमणी तिका शांती दी आनी तूच तिका एक पटान सांबाळ तो येतानी राजवट चलयताय सासनाच्या सुसनाय सुमयाची शांती सदकाळ तुमची सवय आसत एकामेकाक शांती दिया देवाचे शरीर संसाराचे पाप केले तुजी कृपा कर देवाचे शरीर संसाराचे पाप केले ही देवाची शरीर संवसाराचे पाप पेटा ती ह्या शरीरच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळी सुभागी मोगाळाची सर तूं भोव पवित्र संस्कारांत हाजीर आसा म्हूण हांव सत मानतां सगळ्या वस्तू बोल हांव तुजो मोग करतां आनी तुका म्हज्या वतल्यान घेवन आशिल्लें ते घडये तुका हांव संस्कारांत घेवन
शरण म्हणटच आत्मीक वाटेर तरी म्हज्या काळ जाले म्हूण मागता. तूं म्हजें काळ जालें आसा म्हूण वावरपाक समजून हांव तुका भेटयतां आनी आतांच तुका एकवटता. तुजे कडसून वेगळो जावं मदींच म्हाका देव नाका आमी. प्रार्थया. भाग्यवान बापा सासणाच्या देवा, सर्तीच्या उण्यान तुवें म्हाका वटाय दिली आनी नव्या कराराची कालच म्हाका पियोंक दिवंक अशी गाडी संतोशान भरली. तुजी सेवा विस्वासीपणान करूं आनी सगले म्हजे जिवीत मोगान आनी धिरान मनशाचे सगणे खातीर करचूं. हें सर्तीचें जेवण म्हाका सोंकोत दिवं. सगळे म्हजे बाबा भयणी बरोबर हें प्रार्थना तुजे मुखार घालता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्वर तुमचे सवय आसूं. सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचे आशिर्वाद घालून वचून या क्रिस्तची शांतीन तुमकां धाडटा. किरीत मागणे सर्व पदवीदारा आनी काकलूस सरा देवा, तुजे आख्य रचनेचो तूं अप्रेमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडिकान कश्टो तेल्या बसप तुका आमी प्रार्थना उबारता. ही कॉनवालायेन आयकून घे की येवची सुरू जाल्ली पेस्ट पिडा निरंतर काल येवन हे पिडेक लागून दोगदोगतेल्यान बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबाक भोवती बोल शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागून आमी तुजे सोशी येता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विज्ञान्यान एक गुणाधीक वाशीन बेगीनूच सोदून काडून आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक वर्चीच्या बरेपणा खातीर भोवती पावलां मारून तुजी जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्त आमच्या सुनिया वरवीं आमेन. ते पवित्र दिसाचे भेटे खातीर आनी जिविताच्या जेण्या खातीर देवा वाचून आनी दिसकेता ही फो देवा भारतात दिवया. Hallelujah.
या सुमियाक सदें सगल्या सादेपणान खालतीकायेन आमची मान बागोवन ताका नमन करुया। आमच्या मोगाड गुरून आमकां सकाळी फुडें उठयली आनी एकदां आमकां जिवी दवरली। राती आमी न्हिदूंक गेल्ल्या आमकां खबर नाशिल्ली आमी उठ्ठेल्या वो न्हिदूनच उठ्ठेल्या। ह्या समयान आमकां उठो आनी एक एक दीस आमच्या जिवितांत दिला। ह्या ताच्या ओड देण्या खातीर सगळे खांतिकायेन ताची वाखाणणी करुया, ताका दिन वाचुया। ताणें हें जिवीत आमकां दिलां जाल्यार आपल्याची वाखाणणी करूंक, आपल्याक महिमा दिवंक, आपल्याचो मोग करूंक, आपले रोशणेची सेवा करूंक, सांबाळ करूंक आनी दरेक जिविताक मान दिवंक। जेन्ना अशें घडटा तो आमची कृपा वो कृपेर कृपा रोपयता।
आम्ही ताची कृपेन वाटा भितरली खुशालकाय शांती मोग व समी आमचे भितर निर्माण करता भगिनी भगवान हे जिवीताची देणी ओळखून घेऊन नय मागास महिमा देऊन नयस म्हजी सोडवीक गाजोवंक नयस म्हज्या नांवाचे पेपारे वाचोवंक पूण सोम्या सगळ्याक कुडीत करून ताची गोवाय जावं ताणें आमकां दिला जेन्ना हांव अशें करता ताकाच महिमा दिता ताची तुस्त गायता आनी ताची कृपेन हांव ग्रेस जाता पूण हो वावर करूंक सोंपो न्हय आगोड सुमियाक गोवाय दिवप सुमियाची खबर दुसऱ्याक सांगप वो सुमियाचे ओळखेन दुसऱ्याक वाडोवप हो आगोड जायते त्यागाची गरज जायते अडचण्यो जिवितांत येतल्यो थोडी घडये खेळबाडां करतली थोडी घडये हांसतली थोडी घडये पिडापीट दितली थोडी घडये लचंडा घालतली तुझे नाव उबयतली पण अशें घडटा तेन्ना निराशी जावं जाय कित्याक तो समी म्हणटा तुज्या सांगाता हांव आसा तुजो सांबाळ कर तुका वाट दाखोव हांव तुज्या सांगाता आसा आनी ह्या दिसांनी आमी नियाळ करीत आमी हांव ताच्या उतरान बळ आसा ताच्या उतरान शक्ती आसा तशें उतर आमचें जिवीत तार्यार घालता ताचें उतर आमचें जिवीत नितायेर हाडटा ताचें उतर आमच्या जिवितांत मार्गदर्शन दिता ताचें उतर आमच्या जिवितांत उप्रासतले प्रश्न सुटावे करता प्रिया सोमया आमी लागीं सरुया ताची तुस्त करुया ताची वाखाणणी करुया थोड्यो घडयो ताणेंच केलेले उपकारा खातीर आनी ताचे उपकार आमच्या जिवितांत आशिल्ले व ताची शिकवण आमी आमच्या जिवितांत पडयल्यात जाल्यार आपणायल्या जाल्यार आनी ताणें आमकां जायते देण्यांनी बोलल्यात म्हणून ताची तुस्त ओगीपणी थोड्यो घडयो करुया
अजोनेतल्या रुसल्यांत आपल्याचो मोग करून सुरवातेकूच म्हणटालो सुमियान आमकां रोचल्यान आपल्याचो मोग करून ताची सेवा करून सेवा चाकरी रोशनेचो सांबाळ करून पेल्याच्या जिवितांत मान दिवन पेल्याची हक राखून पेल्याची डिग्निटी सांबाळून अशें कित्याक तें कित्याक दर एका मनशाक ताणेंच रोसल्यात आपल्या रुपा सारक्याचे रोसल्यात रूपने आमचे ताई आसा दुनिया देवाले आनी बाकीवान पावलो म्हणटा आमची खूब पवित्र आत्म्याचें मंदीर म्हणटच दरेक मनशाची जबाबदारी सगळ्या मनशाक मानान लेखूंक कित्याक देवाचे रूपने आसा खंयच्याय कोळांतलो तो जावं ग्रेस दुडकोड व्हडले कातीचो वो धाकटे जातीचो सगळीं ताची रूच ना सगळ्यांक ताचें रूपणें आसा आनी सगळ्यां भितर तो जियेता पूण तो सगळो वेगळो सार पयसावन ताची सेवा करूंक दरेका मनशाक मानान लेखूंक तो आमकां उलो करता जेन्ना आमी अशी करता ताची वाखाणणी करता ताची तुस्त गाजयता ताचें व्हड ताचें नांव व्हड करता आमी तर वेगळोच सार करता हांव व्हड म्हूण समजता म्हजे पदवेचेर पातयता तेन्ना हांव म्हजेच जय जयकार करता देवा सल्लो मेल्यान सोडटा हांव म्हाकाच वाखाणणी दियात म्हणून दुसऱ्या लागी मागता अशें करून हो स्वामी आमकां आपयना उरफाटें जाल्यार आमकां दिल्ली देणी वापरून आपल्याची तुस्त करून आमकां उलो करता तर ताचीच तुस्त करूंक ताचीच वाखाणणी करूंक ताणेंच दिल्ली देणी आमी वापरूंक शिकूंक ताचो आदार आमकां मागुया थोड्यो घडयो उगीच रावन ताणें दिल्लें जिवीत ताकाच परगटूंक ताका ताचेच गोवाय जावन आमी वापरूंक आमकां कृपा बळ शक्ती पवित्र आत्म्याचो आदार ताचे लागीं भोग्यपणी मागुया तशेंच मागुया आमच्या गोंयांत ही पिडा वाडत वता सगळ्याच्या जिवितांत भिरांत उचांबडाय भितर सरल्या एक पिडे फुडो करूंक आमकां बळ मागुया हे पिडेंतल्यान पयस रावूंक आमी बरे ते पांय सोदून काडून शिकूंक आमकां कृपा अदीक करून आमच्या भलायकी अधिकाऱ्यांक तांच्यांनी बरे उपाय सोदून काडून आनी पिडेक सांपडलेल्यांचो बरो इलाज करून तांकां आदार दिवन मागुया तशेंच पिडेक पडलेल्यांची सेवा करतल्यांची दोतोर नर्शी आनी हेर दुसरे स्टाफ आसतली तांकां शक्ती गिन्यान बुद्ध बळ मागुया
तशेंच आमची घरची कोण पिडेन पडल्या जाल्यार हे पिडेक सांपडल्या जाल्यार देवान तांकां पिकोवणी आनी संवसारभर हे पिडेक सांपडलेल्या बाबा भयणीक बेगीनूच इलाज करून विज्ञानीक जे सोद घेवन सोद सोदतात वखत तांकां बेगीनूच येस मेळूंक हे वाशीन तयार जावंक आनी पिडेन कोस्तवलेल्यान बेगीनूच इलाज करूंक खालतीकायेन ध्यान मन घालून सोनिया लागीं मागुया. हें सगळें घडटलें जाल्यार ताचो आशिर्वाद आमकां जाय. खुशालकाय मोग शांती आमी अणभवतल्या जाल्यार ताचो आशिर्वाद जाय. ह्या सोनियाचो आशिर्वाद हे वेळार आमचेर मागुया. ताचो आशिर्वाद पदवेदार शक्तीवंत सरबलवंत ताच्या आशिर्वादान पिकोवणी मेळटा. ताच्या आशिर्वादान खुशालकाय मेळटा. ताच्या आशिर्वादान शांती मेळटा. ताच्या आशिर्वादान जिवितांत आयलेले खोस नाच जाता. ओज्याचे भार उणोच जाता. तर ह्या सुन्याचो आशिर्वाद आमचेर कोस्तवलेल्या बाबा भयणीचेर पिडेक आसुल्ल्यांचेर घरांत जाणटी आसात तांचेर सगळ्यांचेर हो आशिर्वाद मागुया. खुशालकाय शांती आमचेर तो पाट लावन आपल्या आशिर्वादान मागुया. आनी अशें करून गीत घेऊया 8:35. Ah.